ओके या ना बॉक्स फोटोही नको फोटोही नको आज जाणटे बाबान तुमकां ऑक्सिमीटर प्रोवायड केलेलो आसा कशें पळयता तुमी सगळें हो ताणें केलो तो आमकां एकदम बऱ्या कित्याक आतां ऑक्सिमीटर शॉर्टेज आहा along with my sarpanch, deputy sarpanch and all the punch members along the staff. I'd like to thank Janet of Cardozo for helping hand. I always wish him to support us. We always with them. ओके Whatever he does, we always with him. I just want support. सिच्युएशन कशें आसा सद्याचें सिच्युएशन सद्याक बॅड आहा. ओके आमचे मेशन सद्याक केसी हाय जालेली आहा पूण आतां ऑक्सिमीटर मेळलेलें पळयत आतां कितें आतां देंवता कित्याक वी हॅव ऑलरेडी हॅव अ वॉलंटियर ग्रूप ऑल्सो वीथ कनेक्टेड विथ द डॉक्टर चूड and middleman Zendo is there with that. आमी हेजे पयलीं एक इनिशिएटीव घेतलेलो आनी ती आतां स्ट्रीमलायन जावपाची आसा जाल्या सो हितून आतां म्हाका कळून येयला कितें की लोक आमचे गांवचे लोक जे घरान रावन भायर सरना एक कोवीड टेस्ट करूंक भायर सरना या थोडे जाण पॉझिटीव आसलेले घरान रावन इतले जाला की ते नेबराचे पळोवन या घरान एकटो खूब पॉझिटीव जाल्लो आहा तेजे पळोवन मेडिकल हेल्प घेनासतना बरो जाल्ले आसता. इट इज नॉट हे इम्पॉर्टंट कित्याक हांव सांगूंक सोदता आमच्या गांवच्या लोकांक की तुमी भायर सरा भायर सरून तुमी टेस्ट करून घेया सेकेंड थिंग टेस्ट जाले उपरांत तुमी मेडिकल हेल्प घेया. आतां ही गजाल जाल्ली आसा वय की समज तर नेबर जर समज तर कांय करनासतना तर बरो जाल्लो आहा ह्या घरांतलो एकटो खंयचीच मेडिकल हेल्प घेनासतना तो नॅचरली बरो आहा तेजी कितें आसता की तेजी इम्यून सिस्टम बरी आसता. जेन्ना तेजी इम्यून सिस्टम बरी आहा जाल्यार तुका कितें आसता सगल्यांचीच इम्यून सिस्टम तितली बरी ना. सो ही हांव आयज मॅसेज धाडूंक सोदता हांव कन्वे करूंक सोदता आमच्या गांवच्या लोकांक सगल्यांक की सगल्याची इम्यून सिस्टम बरी आसना. सो समज तर तो रिकवर जाला हे न्हू की तूं रिकवर आसतलो की तो इतलो लकी म्हणून तूं लकी जावंक शकना. सो ही गजाली आतां जी मॉनिटर करता करता आमकां वयर सरलेली आसा. सो सेकेंड थिंग दुसरी गजाल जाल्ली आसा ही की एक हायप जाल्लो आसा जो एक भंय जाल्लो आसा की हॉस्पिटलान वचून या हॉस्पिटल हेल्प घेनासतना लायक तुमी वचून मरता ते तुमी चिंतून घेवन बसनाका. देर मे बी सम अदर रिजन बट what I want you all to go is because that you can ask help before it goes worse. जी गजाल वर्स जाता तुमकां ब्रेथलेसनेस येवच्या पयलीं या तुमचे छातीन ऑक्सिजन लेवल पावनासतना आंगान पावना थंय तुमी हेल्प मागा टेक द बेस्ट प्रिकॉशन्स. सो ही गजाल जाल्ली आसा आमची. ओके वन मोर थिंग इज दॅट आयज तुमी ऑक्सिमीटर दिला ऑक्सिमीटर इज द नीड ऑफ एट द मोमेंट सी कितले बेनिफीट जाता. See, the thing is, when we are monitoring everything, okay, when we were monitoring, we got to know that there is ऑक्सिजनाची ऑक्सिमिटराची खूब कमी जाल्ली आसा. ही जाल्ली आसा की 1000 रुपयाचो ऑक्सिमिटर आयज बाजारांत गेलो जाल्यार 3000 4000 रुपया जाल्लो आसा. सो ही गरज कमी आहा म्हणून ही गरज लोकांक आहा म्हणून आयज आमी एक ऑक्सिमिटर आयज हाडून दवरलेले आसा. एक 300 ऑक्सिमिटर हाडून दवरलेले आसा. तरी आनीक 200 आमचे ऑक्सिमिटर येवपाचे उरल्या. सो दिस इज हाव आय वॉन्ट टू हेल्प पीपल. दिस इज ऑल वी आर कमिंग फॉरवर्ड टू हेल्प द पीपल हू कॅनॉट अफोर्ड or even cannot get the oximeter even if they have money also. See, that is how जी व्हॉलंटियर आमी व्हॉलंटियर जाले म्हणून ही सगळी गजाली आमकां फुडें सरलेले आसा. एक गोमले आमकां कित्याक ऑक्सिमिटर आयज मार्केटान शॉर्टेज खूब कमी जाल्या. इवन हाडटलो बसून जाल्यार कमी आयला. सो लोकां कडेन घोडपाकूय कमी जाल्ली आसा. सो तेका लागून हे मॉनिटर करता म्हणून आनी आमचें मॉनिटरींग इतलें बरें जाल्लें आसा की तितून आमकां कळोन येयलें लोकांक आमकां कळोंक येयलें की हाव थिंग्स आर वर्किंग. One more thing is that how would you see that what would be your message to people because they need to come forward. थोडे जाण तुका भिरांतून फाटीं फुडें येवपाक जाय. सो तुमचो संदेश काय. सो म्हाजी मॅसेज तीच आहा लोकांक आमच्या गांवच्या लोकांक की प्लीज फुडें सरचे. तुमी टेस्ट करून घ्यायचे. टेस्ट जाले उपरांत तुमी मेडिकल हेल्प घेवचो.
that is very important. It's very important to check your oxygen level. It's very important to check your pulse. It's very important that you monitor it. Some people have been monitoring it from the day one, but some people have not. So that is very important. Even if you have any cold or any symptoms, a fever, please consult a doctor. Please go forward. इथून कितें हा लॉज ना काय ना. तुका दिसता कितें तुका कोविड जालें म्हणटो तुका कोण दुसरो पळयतलो होतोय ना. हिंगा सगल्यांक सद्याक कोविड जाल्लें आहा. But if you go reach out for help, reach out for your ward members, reach out for the volunteers, because our volunteers are working very good. They are coming out. If you have any need, just call them up. Call the ward members, call the panchayat, call the sarpanch. And the volunteers are anyways working day night. Even if you need anything, the volunteer आता already जे कोविड पेशंटांक आमी मॉनिटर करता, आमी तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा. इवन इफ यू हॅव एनी प्रॉब्लम, एनी पेन ओ एनी, आमी कितल्याच जाणांक थ्रू डॉक्टर्स आमी रातचे पासून तांकां मेडिकल एडवायस केल्ले आसा. थोड्यांनी आमकां रिवर्ट केल्ले की तूं कितें मेडिकेशन तेंचे कडेन आहा, कितें ना, या कितें चस्ट पेन आहलो थोड्यांक कॉफ यार, तेंचे सगळे मॉनिटर. प्लीज reach out to whoever concerned around you. Basically, I am Anand Kautankar. So, आमी एक कोविड ड्रायव्ह इनिशिएटीव स्टार्ट केल्लो, वेरेन आमी थोडे वॉलंटियर्स आमकां येयल्लेले फुडें सरलेले. ओके, तितून आमी कितें केल्लेलें की इच वॉलंटियर ऑर मे बी आमचे जे पंच मेंबर, सरपंच जावं सगळे आमचे तिनूय पंचायतीचे सेंट क्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आनीक थोडे जाण वॉलंटियर मेळून वी वर मॉनिटरींग 10 पेशंट्स ईच. ओके, सो बेसिकली एक 10 पेशंट आमी मॉनिटर करताले. सो वेरेज वी यूज टू कॉल देम थ्राइस अ डे, इन द मॉर्निंग, आफ्टरनून्स एंड इन द इवनिंग्स, जस्ट टू चॅक ऑन देयर रिडिंग्स. म्हणजे तेंची कितें पल्स रिडींग कळ्ळें आहा, ऑक्सिजन लेवल. बिकॉज समटायम्स कितें जाता फॉर द हेल्थ वर्कर्स तेंचेर इतलो ओवरलोड जाल्लो आहा. सगळे जे आमचे होम आयसोलेटेड पेशंट आहा सगळ्यांक तेंकां ट्रॅक करपाक समटायम्स इट इज डिफिकल्ट. सो वी आर ट्रायंग टू हेल्प देम आउट. Whereas we have been briefed by Dr. Jude and his team. They are also helping us. They are continuous 24/7 tincha support asa. So according to their this thing, we are calling them. Tinche monitor करता कितें pulse reading, the oxygen. By chance कोणाचे देवला बीन it is alarming. Then we call them and they फुडलो जो process हा जावं कितें they take care of it. Otherwise आनीक कितें जे उरलेलें आसा नॉर्मल जे तेंची रिडींग हा we take it every day basis and then we forward it. In this case कितें जाता, first of all we are keeping a track on the patient. Secondly कितें situation if out of hand वयता आनी कोणाक खबर ना, there are certain people तांकां communicate करपाक गमना, they भिता फाटी फुडें हॉस्पिटलान बीन वचता. So that is taken care. So I would also request आमचे जो आसा, I have seen that our drive is going really well. आमकां जो जेंटून brief, he is helping us in all the things, like आज तुम्ही ऑक्सिमीटर्स पळयला तो. So under his guidance and other people like Dr. Jude and all, this is getting streamlined. बरें जाता आतां. So this is what we are trying to do. I appeal to people, they should come forward basically in case if they are facing any difficulties. We are there to help them out, and I think so this should be done all over. There are आमकां झेंटो बाब सांगतालो की actually there are so many volunteers all over Goa who have come forward. They are helping throughout day and night. It is a good thing, and म्हाका दिसता की आमचे गव्हर्मेंटानूय तांकां कितें रेकग्नायज करून they should appreciate these volunteers who are working towards the people and the society. So it's a good initiative and we are trying to do some bit आमच्या सायडीनसून कितें जाता तें. And it is also nice just to let you, त्या पयलीं आमकां कितें जातालें, we were worried that आम कोण भियोत बीन म्हणून पेशंटां मॉनिटर करपाक. But then on the contrary basis we are getting calls from our friends and that they want to do it. It's not only guys or something, even females at any age group ती सगळीं फुडें सरला and they are calling us, तुमकां कितें support जाय, we are there, we want to volunteer. It is a good thing and I think so हे सगळें all over Goa सांगता and we should come out of this. Thank you. Okay. See, what we are doing is a very small bit compared to what the doctors, the nurses and all the health workers are doing. They je karta, it is next to impossible. We are thankful to them. What we are doing is a small thing, but I hope it's helping them, and that's what they are saying, that it's helping them, because at least these small things we can do from our home, monitor, or if need जाली जाल्यार कोणी घरा वचून कोणाक हेल्प करूंक शकता, whoever is volunteering. म्हणतात आमचे जे लोक आसा ते सोयरी जेवण घेवन येता, तुमचे जे व्हॉलंटियर्स आसा, तुमचे जे नर्सीस आसा, दाई आसा, ती पॅकेटांतल्यान व्हरून दिवन दी जेवण. यू कॅनॉट डिप्राय समबडी लायक दॅट. नाव यू आर वॉट